गोंयांत आमी सादारण 1,20,000 फ्लॅग डिस्ट्रिब्युशन केल्लें आणीक सगल्याक म्हणजे विविध कार्यक्रम, थोडे कडेन सत्यनारायण महापुजा, मोटरसायकल रॅली, मेडिकल कॅम्प, ढोल बील वाजोवन मिठाई वांटप, सार्वजनीक ठिकाणी पक्षाचो झेंडावंदन आणि सांजच्यो मागीर काही कडेन पब्लीक मिटींग आणि मशाल मिरवणूक अशे कार्यक्रम आसा. आणि आयचो कार्यक्रम सगळे कार्यकर्त्यांनी गोंयभर एक मोठ्या व्हडा उमेदीन मनयलो. सादारण कार्यालयान आमकां सगळे कार्यक्रमाचे 960 फोटो सुमार पावल्या वॉट्सॅपाचेर. हे फाटले फावटी जसो आमी 13 तारखेक कार्यक्रम केल्लो, सरकारची 4 वर्सां पुर्तीचो कार्यक्रम, त्या वेळाचेर आमकां खूब प्रचंड प्रतिसाद मेळ्ळो. सादारण 14,500 ते 15,000 कार्यकर्त्यांनी प्रत्यक्षात घराघरांनी फिरलेले. तसोच आयचो कार्यक्रम एक 1,20,000 झेंडे किमान म्हाका दिसता 1,10,000 घरांनी लायल्या. थोडे कडेन डब्बल खंय एक दोन आनी दोन दोन बी लायले आसतले. किमान 1,10,000 घरांनी आज गोंयभर झेंडे लागलेले आसात आणि त्या खातीर हांव सगळे कार्यकर्त्यांचे धन्यवाद दिता.